तुमकां समजा कसल्याय केसींनी ती मागीर सिवील आसूं क्रिमिनल केस एडवायस जाय तर तुमी एडवोकेटा कडेन वतात. पण कांय लोक असे असतात जे खंयच्याय बाबतीन खंयच्याय विशयाचेर एडवायस जाय जाल्यार आपल्या वळखीच्या पॉलिटिशियना कडेन वतात आनी ते पॉलिटिशियनय मागीर त्या विशयांतले त्या सब्जेक्टाचेर तांकां ज्ञान आसूं नासूं लोकांक एडवायस दिवन मोकळे जातात आनी मागीर लोक त्रासान पडटात. हाचो एक अनुभव म्हाका आयिल्लो. कांय वर्सां आदीं पास्कॉल नांवाचो एक मनीस म्हज्या ऑफिसान आयलो. म्हाका म्हणूंक लागलो, दोतोर काल एके चलयेन आमच्या वाड्या वयल्या न्हंयन उडी मारून सुइसायड केली, मेलें तें, आत्महत्या केली आनी हांव तेजो बॉयफ्रेंड म्हणून सगळे कडेन फामाद आसा. हांवेंच ताका सुइसायड करून प्रोवोक केलें म्हणून म्हजेर केस रजिस्टर जाल्या. हांवें म्हटलें पळय, हो सिरियस ऑफेन्स, एबेटमेंट ऑफ सुइसायड म्हणून तुजेर सेक्शनां लायल्या आसतली पुलिशेन आनी तुका एरेस्ट जातली. एंटीसेप्टरी बेलाक वचूं येता पण मेळत म्हणून गॅरंटी ना आनी एरेस्ट सुद्दां जाशीत तुका सोडोवपाक वेळ वतलो. तो लागीं आयलो आनी म्हणूंक लागलो, दोतोर ते चली काल मेले हें आपल्याक कळटकच आपणें आमच्या अमूक अमूक पॉलिटिशियनांक फोन करून सांगलें. तेणें म्हाका सांगलें, कांय भियो नाका, सकाळीं यो घरा, मागीर उलोवया. आज सकाळीं आपूण त्यांगेर गेलो तेन्ना त्या पॉलिटिशियनान आपल्याक सांगलें, कांयच भियो नाका, आपणें डीवायएसपीक फोन केला, डीवायएसपीन सांगलां आपूण पोलीस इन्स्पेक्टरा कडेन उलयता, थंय यो, त्या पोलीस इन्स्पेक्टरा कडेन उलय, ताका मेळ आनी सुशेगाद वच अशें आपल्याक सांगलां. हांवें म्हटलें, पळय, ऑफेन्स दोन तरेचे आसता. कांय सेक्शनां आसता ती बेलेबल आसता, कांय सेक्शनां नॉन बेलेबल आसता. बेलेबल म्हटल्यार कितें, तुमकां समजा पुलिशेन आपयलें आनी तुमचेर कितें आरोप बेलेबल सेक्शनांनी घातला तर पुलीस स्टेशनारूच तुमी श्युअरिटी दिवन तुमी सुटूं शकता. नॉन बेलेबल म्हटल्यार कितें, जी सेक्शनां तुमकां लायिल्लीं आसता त्या सेक्शना वरवीं तुमकां सोडोवपाचो अधिकार पुलिसांक आसना, तुमी कोर्टान बेल एप्लिकेशन करचें पडटा. आनी म्हटलें तुका एक सांगता, त्या ऑफेन्साचें सिरियसनेस पळय, तूं जर पुलीस स्टेशनार वचशीत तुका एरेस्ट करतले आनी भितर उडयतले. तूं चिंत, तूं एडवोकेटाचें आयकतलो काय पॉलिटिशियनाचेर आयकतलो. तो म्हणलो, दोतोर आपूण चिंत्ता आनी गेलो. पण म्हाका दिसता तेणें चिंतूंक ना. कित्याक तो वतकच सुमार अर्द्या वरा भितर म्हाका ऑफिसान फोन आयलो. तो फोन पुलीस स्टेशना वयल्यान पुलीस इन्स्पेक्टर जो म्हाका वळखतालो ताणें केल्लो. ताणें म्हाका म्हटलें, दोतोर हेका तुवें आमच्या कडेन कित्याक धाडलो, तुका खबर ना काल आमी केस रजिस्टर केले, आज पेपरार बी येयला. हांवें म्हटलें, पळय, हांवें ताका तुज्या कडेन धाडूंक ना. तो अमूक अमूक पॉलिटिशियना कडेन वचून येयल्लो. त्या पॉलिटिशियनान ताका सांगलें की आपूण उलयलां, तूं पुलीस इन्स्पेक्टराक मेळ आनी सुशेगाद परत वच. हांव म्हटलें ताका धाडूंक ना. म्हाका म्हटलें, ते ऑफेन्सान तुका एरेस्ट करचो पडटलो हें खबर आसा. अरे देवा म्हणूंक लागलो. तो म्हणूंक लागलो, सांगता तुज्या कडेन गेल्लो म्हणून आपणें फोन केलो म्हणूंक लागलो तुका, आपल्याक खबर आसा तूं धाडचें नाय. तुमच्या सारके एडवोकेट म्हणूंक लागलो, एक्युजांक केन्ना आमच्या ताब्यान दिवंक दिनात, एंटीसेप्टरी बेल बी घेवन तांकां पयलींच भायर दवरतात. हांवें म्हटलें, पळय, हांवें ताका सरळ सांगलेलें की तूं जर थंय गेलो, तुजेर जर ती केस रजिस्टर आसा, तुका एरेस्ट करतले, भितर उडयतले. आनी तें सेक्शन इतलें सिवियर आसा की हांगा JMFCन जर आमी बेल करीत तो बेल ग्रांट जावचो ना, कित्याक तें सेक्शन ट्रायबल बाय सेशन कोर्ट आसा. हांगा JMFCन बेल करून तो रिजेक्ट जातकच आमकां दुसरें बेल एप्लिकेशन सेशन कोर्टान जेन्ना कोण बेल एप्लिकेशन घालता तेन्ना पुलिसेचो से म्हणजे रिपोर्ट कोर्ट मागता. जो IO म्हणजे इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसर आसता तो कोर्टाक रिपोर्ट धाडटा की अशी अशी केस जाल्या, हे फॅक्ट्स आसा आनी अमकी अमकी सेक्शनां लायल्या. मागीर JMFC म्हणजे ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास ह्या कोर्टान APP आसता, एसिस्टंट पब्लीक प्रोसिक्युटर, आनी सेशन कोर्टान PP आसता, पब्लीक प्रोसिक्युटर. ते आनी एक्युजाचो जो एडवोकेट आसता तेंचे आर्ग्युमेंट्स जाता आनी मागीर कोर्ट ताका बेल ग्रांट करचो काय ना हें ठरयता. पण ही सेक्शन जर पळयत तर हें आमकां सेशन कोर्टान वयचें पडटलें आनी सेशन कोर्टान वचून तूं सुट्टा म्हणसर कदाचित तूं 6-7 दीस भितर उरतलो हें हांवें ताका सांगलेलें. तरी तो तुज्या कडेन येयलो त्या पॉलिटिशियनाचें आयकून. तेन्ना तो पुलीस इन्स्पेक्टर म्हाका म्हणूंक लागलो,
पिसो मरे तो. त्या पाश्कोलाक पुलिसांनी धरलो, एरेस्ट केलो. दुसऱ्या दिसा पेपरार घातले अमूक अमुकाक शिताफीन अटक म्हणून. एक्चुअली तो गेल्लो बाबडो थंय त्या पॉलिटिशियनाचें आयकून. पुलिसांक तो मेळ्ळो आनी हेंच्यानी दुसऱ्या दिसा पेपरार घातले अमूक अमूक एका 24 वरां भितर शिताफीन अटक केली म्हणून पुलिसांनी. तेजो कोण रिलेशन म्हाज्या कडेन आयलो, सेशन कोर्टान गेले. ते सगळे प्रोसिजर जाता म्हणसर ताका बेल ग्रांट जाता म्हणसर 7 दीस गेले. 7 दीस भितर उरलो. मागीर अशें कळलें पुलिसांक की पाश्कोल म्हणून तेणे जे केले सस्पेक्ट म्हटलेलो तो हो बाबडो सस्पेक्ट नासलोच. हो बेश्टोच ती चली बरी दिसताली, ती पणजे खंय तरी सर्विसेक आसली. ती ऑफिसांसून सुट्टकच हो स्कूटर घेवन ताका घरा हाडून पायतालो, परत व्हरपाक येतालो सकाळचो. बस स्टँडार व्हरून बसीन बसून ताका हो स्कूटर घेवन वयतालो आनी आपली ती गर्लफ्रेंड म्हणून होच सगळ्यांक सांगीत सुटलेलो पाश्कोल. पण हो तेजो बॉयफ्रेंड नाशिल्लोच. मागीर पुलिसांनी जेन्ना फर्दर इन्व्हेस्टिगेशन केलें तेन्ना त्या चलयेची कांय लेटरां पुलिसांक मेळ्ळीं आनी पुलिसांक कळलें की पाश्कोल न्हू तर पावल ह्या नांवाचो एक चलो जो दुबय सर्वीस करतालो तो त्या चलयेचो बॉयफ्रेंड आशिल्लो. आनी तेजे दुसरे कडेन काजार जमलें म्हणून ह्या चलयेन वचून न्हंयन उडी मारून सुयसायड केल्ली. म्हणजे हो पाश्कोल जो आसलो तो बेश्टोच लोकांक आपले हे दाखयतालो की बाय बरें दिसता, सोबीत दिसता, तेजो आपूण बॉयफ्रेंड, तें अशें हेका बुजलें. आनी बाबडो 7 दीस कितें करिनासतना पुलिशेन उरलो. बेल मेळटकच पुलीस कस्टडीनसून तो रिलीज जातकच म्हज्या कडेन आयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, दोतोर चूक जाली, त्या पॉलिटिशियनाचें हांवें आयकलें. हांवें म्हटलें तुका पयलींच सांगलेलें मरे, त्या पॉलिटिशियनाचें तूं आयकूं नाका, तूं त्रासान पडटलो. हय दोतोर म्हणूंक लागलो, पिसो तो. आतां पळयात, हो पाश्कोल जेन्ना पुलिशेन गेलो तेन्ना पुलीस इन्स्पेक्टरान म्हाका म्हटलें हो पिसो येयलोच कित्याक हांगा. आनी आतां हो पाश्कोल सुटोवन येतकूच म्हाका म्हणटा तो पॉलिटिशियन पिसो. आतां हितून खरो पिसो कोण तुमकां कितें दिसता?